2 दीस पयलीं हांगासर एक भयंकर एक्सिडेंट जाल्लो बांबोळे जे शार्प टर्नाचेर आनी शार्प देंवती आसा तेजेर जाल्लो आनी काल राती कडेन आनी एक एक्सिडेंट जाला हांगासर जे सेल्फ एक्सिडेंट तो डिवायडराचेर चडयले गाडी हांगासर जी नुस्त्याची गाडी तुम्ही पळोवंक शकता इन गोवा 24/7 लायव्ह. दोन दीस पयलीं हांगासर बांबोळे देंवतीचेर एक भयानक एक्सिडेंट जाल्लो आनी 2 जाण जागेरूच सोंपलेले आनी तो एक्सिडेंट जाल्लो एक टँकराचो ताबो सुटलो म्हणून आनी खंय ते कंट्रोल सुटले आनी तो दुसरो डिवायडराक मारून दुसरे वाटेन पावून तेंचे गाडयेचेर एक्सिडेंट करून तो दुसरे कडेन पडलेलो. आज परत एकदां आमकां ह्या रातचे 2 सुमार हो जो नुस्त्याचो एक ट्रक आसा धाकटो तो कारवार साकून पणजे वतालो आनी ताका खंय ना खंय कांय दिसूंक ना. हेच टर्नाचेर जे 2 दीस पयलीं एक्सिडेंट जालो तेच शार्प देंवतीचेर थंयच एक्सिडेंट जाल्लो आसा. पळय कशे तरेन हे डिवायडराचेर चडलेली आसा ही गाडी. हो भरलेलो ट्रक नुस्त्यान भरलेलो ट्रक पणजे हांगासर वतालो आनी सद्या हांगा एक स्ट्रीट लायट बाकीचे हे उडयल्ले आसा आनी 2 दीस पयलीं हांगासर एक्सिडेंट जालो ह्या सायडीकूच हेच देंवतीचेर हो शार्प देंवती आसा आनी कंट्रोल सुट्टा ह्या गाडयेचो. सो काल राती कडेन हांगासर 2 सुमार हो एक सेल्फ एक्सिडेंट गाडयेचो ताबो सुटून गाडी डिवायडराचेर चडलेली आसा. हे हितून इंजुरीज म्हटल्यार मायनर इंजुरीज जालेले आसा. काल ह्याच स्पॉटाचेर जो एक एक्सिडेंट झोन जावन आसा ह्या स्पॉटाचेर काल CMूय येवन गेल्लो ते 2 दीस पयलीं एक्सिडेंट जाला ते स्पॉटाचेर हांगासर आनी आज परत तेच स्पॉटाचेर एक्सिडेंट जाला. हे एक्सिडेंट जावपाचें नेमकें कारणूय आसा. ते कारण म्हणजे जे अलायनमेंट आहा रस्त्याचो तोय डेंजरसली आसा. पयलीं जो रस्तो येयल्लो तेन्ना अलायनमेंट वेगळे हितून आसलो आनी मागीर खंय ना खंय तो चेंज जालो आनी आतां तो पळयत जाल्यार हांगा एक्सिडेंट जायत आसता बट हे मेजर एक्सिडेंट्स आमकां पळोवंक येता. बट सुदैवान हे एक्सिडेंटान कोणाक काय जावंक ना आनी हो जो स्ट्रीट लायट तुमी पळया स्ट्रीट लायट हांगा मोडत आसता हो सारको हे डिवायडराचेर चडोन हांगा गाडी मागीर कंट्रोल जालेली आसा. सो अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7.